कोटी आम्हाला रिलीज केला आणि गोव्यात फिरण्याचे काय तर कमी आहात वेस्टर्न घाट म्हणजे मच्छीराव न्ही सर गोवा इज अ पार्ट ऑफ वेस्टर्न घाट ते म्हाका वाचून तरी दिनी काल हांव वाचतालो पूण म्हाका ऑल डिटेल ओव्हर इंडियाचे वाटता पण वेस्टर्न घाटाची कमी आमी आमचे खंय चुकता वेस्टर्न घाट म्हणजे इज नॉट ओन्ली गोवा वेस्टर्न घाटाची एरिया पयली पळय पण ते ऑफिसर स्पेशलिस्ट ते कोण हा आणि काल सांगलें न्ही जायती चर्चा जायते चॅनलार जाल्ले आसा आणि प्लस जे कितें आयला वेस्टर्न घाट गोवा इज अ पार्ट ऑफ वेस्टर्न घाट तुमी फक्त गोंयाचे कमी जाला म्हणून तशें ना गोंयान संख्या कितली आसा ती पयली म्हायती काडूंक जाय न्ही आणि ह्यो सगळ्यो गोष्टी ज्या आयल्या ते रिपोर्ट मागून घेता पयली वाचता न्ही स्टडी करून हेचेर एक्शन एक्शन सांगत हा न्ही फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅन आनी इतर काही गोष्टी हे सारखे जावंक जाय तुमकां जर वायल्ड लायफ वाडोवंक जाय गोंयांत आनी वायल्ड लायफ सँच्युरी वायब्रंट वायल्ड लायफ सँच्युरी दुसरे सारखे जावंक जाय तर आमकां केंद्र सरकार कडेन संपर्कान रावन आमकां वेगळ्या तरेन काम करपाक जाय आमकां आयज फक्त टायगराचो विशय तुमी घेतलो म्हणून जावचें ना ताका खाद्य कितें गावतलें थंय तेजे जे कितें हेजे प्रमाणे जे कितें जाय त्यो गोष्टी कशे वाडटल्यो गोंयांत इफ देर इज नो फूड चेन सारकें डेव्हलप जावंक ना जाल्यार तुजो वायल्ड लायफ त्या तरेन जावचें ना न्ही आयज तुमी पळया आयज सारखे जर परिस्थिती आशिल्ली वायल्ड लायफ सँच्युरीन आयज बिबटे पॅन्थर गांवांत कित्याक शिरता हे विचार तुमी करूंक जाय आतां ते ऑलरेडी सांगला मिस्टर लुत्रा म्हणून ताका हांवें एडवायझर म्हणून घेतला तो PCCF आशिल्लो कर्नाटकाचो कबिनी डेव्हलप करपाक तेजे सहभाग आशिल्ले ते सगळे गोष्टी ते करपाक जाय वेवस्थीत